सरपंच सर, तुमकां आरपोरा नागवाक सब हेल्थ सेंटराक एक एनक्वास सर्टिफिकेशन फॉर बेटर हेल्थ केअराचे खातीर एक एवॉर्ड फावो जाला. कितें सांगूंक सोदता? सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या दोतोर बाब रोशन नाझारेताक आनी तेजे एंटायर टिमीक कॉंग्रेच्युलेट करता. कित्याक हो जो आमकां अवॉर्ड मेळ्ळो आसा पळय तो तांकां लागून मेळ्ळो आसा, तेंचे सर्विसीक लागून मेळ्ळो आसा, जो आमकां नॅशनल हेल्थ सिस्टम रिसोर्स सेंटर न्यू दिल्ली हेंच्या थ्रू मेळ्ळो आसा. NQAS अवॉर्ड जो दिता चडसो क्वॉलिटी सर्टिफायड आसता पळय तांकां दिता. सो ते क्रेडीट सगळे चडशे वयता तांकां. तेज्या फाटल्यान मागीर आमकां पंचायतीक आनी आमदाराक येता. आमचो क्रेडीट आमकां म्हणजे जो स्ट्रक्चर पळय दिला आमी तांकां बांदून, तो आमी प्युअरली गव्हर्मेंटाचो फंड युटिलायज करिनासतना अंडर CSR एक्टिविटी हो जो सब हेल्थ सेंटर आसा तो फुल्ली लोडेड आसा, म्हणजे सुसज्ज असो आसा. तितून AC आसा, बॅटरी बॅकअप आसा, रेफ्रिजरेटर्स आसा आनी बाकीच्यो सुविधा ज्यो जाय हेल्थ सेंटराक पळय तितक्यो त्यो त्या हितून आसा, ज्यो म्हाका दिसता हे आख्ख्या गोंयान नॉर्थान तरी आमकां दिसता हे पयलें अशें सब हेल्थ सेंटर न्हू, सब हेल्थ सेंटर जितून AC आसा. आनी म्हाका दिसता हे आख्ख्या इंडियेन म्हाका दिसता हे पयलें आसा अशें म्हाका दिसता. वो आमकां अभिमानाची गोश्ट ही आमच्या हडफडकारांक आनी नागेकारांक. सो हांव आमच्या दोतोर बाब रोशन नाझारे तसोच आमचो मायकल MLA आनी आमचे एंटायर म्हाजे वांगडी पंचायतीचे आनी सगळ्या लोकांक थँक्यू म्हणटा. देव बरें.